Sebastião Pinto acer family person. Jivyang bori bolaiki आणि बेलोल्या सस्तिक जिवीत मागून आम्ही मीस पेटयता. तेच बरोबर ह्या मिसांत आमची बाबा भयणां जावं नागींची आडपोराची बागाची आनी हेरूय सोयरीं लागशिल्लीं पयशिल्लीं ह्या मिसांत वांटो घेतात. ह्या मिसांत बागेवन सबस्तेवांचे मजूतीन सगळ्या वायटांतली पिडेंतली निवारवण ह्या मिसांत मागुया. आयज आमचो कार्डिनल आर्चबिशप फिलीप नेरी फेरांव आयज आपलो वाडदीस पाळटा. ही व्हड जबाबदारी पाडून ताका कुयत्मेची भलायकी मागतना हेरूय वाडदीस पाळटात, काजाराचो दीस पाळटात. तांचोय उगडास करून आमी भोक्तीपणान ह्या मिसांत सुरवात केली. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. भावा भयण्यांनो, 9 दीस व्हडा दबाज्यान आनी खुशालकायेन भरोन तयारी केल्या उपरांत आयज व्हडा आनंदान आनी संतोशाच्या उतरांनी बरें आमी सगळीं बागेवन सबस्तियानाची परब समोरुंगूंक हांगा एकठांय जाल्या. आयचो विशय बागेवन सबस्तियानाची देख घेवन शुभ वर्तमान परगटुया. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत येवन ताणें बरी खबर परगटली. बागेवन सबस्त्यान जेजूचो उपकार जावून बापाच्या मोगाचो अनुभव दुसऱ्यांनी परगटूंक ताणें आपलें जिवीत चरयलें आनी आमकां तो एक नमुनो जालो. आमी बागेवन सबस्त्यान भाशेन जेजूच्या शुभ वर्तमानाचे दिरादीक परगटणारा जावूंक बापाचें बळ आमकां हे परबेच्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आयच्या परबेच्या दिसा आमी एकठांय जाले आसतना आनी भोव करून सेबास्त्याक मान दितना आमी घोडे ताचेच भाशेन शुभ वर्तमान परगटूंक तितली फुडाकार घेवंक ना आनी आमी घोडी चुकल्योंक जाय. ह्या वेळार बक्षणे मागुया. हांव पातकी स्वर्ग वेदार देवा आनी तुमकां अपराध
सुद्धा घेऊन सगळं संकलन मिळे सगळ्या देवतांकडे वागतात आणि तुमकां बाबा करून मुझ्या खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थना. सर्वेस्पर आमच्या देवा, बागेवन सबस्तेवान तुझे रोग साक्षान बेदोरी नासतना आपलो भावार्थ पुरगोट उच्चारलो आनी दोगडावणीक सांपडलेल्या आपल्या भावा भयणीक भावार्थान ती रावन धीर दिलो.
ही पोरजोडीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी समरमता. कोऱ्या बाबारतान तीर रावंक आनी मनशाच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजे बळादीक करपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे जेजू क्रिस्ता तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. जेरमायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा ताशेची वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें ताका सांग. तांकां भियो नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसा उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां. देवाचें उतर हें. देवाचें बरोवकार. आमचो जागो जातलो गांवांत निर्मळ. Vishnu
बागीवन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, प्रमाणीकपणा पासत तुमकां कितें भोगचें पडलें जाल्यार तुमी सुभागी. मनशांक भिवू नाकांत, तांचे पासत आकांतू नाकांत. उपराटी क्रिस्त सोमी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भोक्ती करात आनी तुमी बालगितात त्या बोरवंशाचें कारण मागतल्यांक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात. पूण तो जबाब दियात दुलबायेन आनी आदर मनान आनी नितोल अंतस्करणान. हे भाशेन क्रिस्ता सवें तुमचें जिवीत बरें जावनय जी कोण तुमच्यो चाडयो कोत्तात ती आपली सगळीं बोगलांटां म्हूण समजून लोचेक सांपडटलीं. आनी जोर तोर ही देवाची खुशी वायट करून सोंसचे परस बरें करून कोश दोग भोगल्यार अदीक बरें. देवाचें उतर हें. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातयो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडीचो जीव काडटा तांकां भियो नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक एमकोणान नाश करूंक तांक आसा, ताका अदीक भियेयात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तातलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात. म्हणटोच तुमी भियों नाकात, शेरकांच्या भिऱ्यां परस तुमी अदीक वर्ती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय म्हज्या मनशा हुजीर पोरगोट्टीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापा हुजीर हांवूय पोरगोट्टलो. पूण मनशा हुजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसता म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. आज आमी सासेबास्त्याची परब समोरुंता. सकाळच्या वेळार जायतो लोक, ह्याय वेळार जायतो लोक म्हणजे सासेबास्त्यान आमच्या गोंयच्या समाजाचेर बरोच प्रभाव केला, कित्याक ताणें वाटायल्या. आनी ताका लागून आमी सगळीं एकठांय जाता हे परबेच्या दिसा आनी परब समोरुंता. आयचो विशय जावन आसा बाग्योन साबास्त्याची देख घेवन शुभ वर्तमान परगोटुया. शुभ वर्तमान, द गुड न्यूज, हे आमकां तरेकवार भासांनी परगोट जाला. पूण शेकी परगोट जाला तें जेजूच्या जल्म उद्देशी. जें कितें जेजून केलां आपणाच्या जिवितान कुर्चार मोरो पर्यंत, हे आख्खे पुराय जिवीत तो परगोटीत आसलेलो. आनी हाका लागून हांव 3 मुद्द्यांचेर
म्हजो नियाळ करतलो. शुभ वर्तमान आमकां मोगाची खबर सांगता. शुभ वर्तमान सॅक्रिफिसाची खबर सांगता. शुभ वर्तमान खुशालकाय दिता. शुभ वर्तमान मोगाची खबर सांगता. मोग जायत्या जाणांक एकठांय हाडटा. एका दिसा इतली जाणटी शेमाय ह्या संवसाराक उतरली आनी तेन्ना दोग जाण तरणाटे म्हणजे त्या आदल्या पयले जायते वर्सां तरणाटे ते आतां म्हण तूं 50 वर्सांचे तरी जाल्ले ते त्या मरणाक आयले आनी ते हे भाशेन उद्गारपाक लागले. कोणे तरी विचारलें ती तुजी कोण? ते म्हणपाक लागले आमी वळखता तिका. ना कोण? शेमाय? ना. कोण? सोयरी? ना. आनी कोण? तेन्ना ते म्हणपाक लागले आमी जेन्ना ल्हान आसलेले आनी हांव जेन्ना वाटेर वेतालो एकलो दादलो आपणाच्या सुणयाक घेवन पासेक वेतालो. मस्तेपणान हांवें फातर मारलो आनी ताणें म्हाका मारूंक हात कल्लो, म्हाका धरलो, धमकायलो आनी हांव तेन्ना ल्हान भुरगो. ही माय आमची ते वाटेन पासार जाताना तिणें म्हाका कुशीन हाडलो. ताका सांगलें भुरग्याक मारी नाका. घरांत गेलो, आपणाक च्याव दिली आनी हांवें ह्या वेळार मोगून भोवलो. ती आमच्या वाड्यान सदांच मोगान जियेताली आनी आमकां आमच्या असल्या भुरग्यांक सारको मोग दिताली. ताका लागून आयच्या दिसा जेन्ना आमकां कळ्ळें ती सोंपल्या म्हणून हांव शेजऱ्याच्या गांवांत येवंक ना. हांव परदेसांत आसता. कित्याक एक तो इन्सिडंट घडल्या म्हज्या काळजाक लागल्या आनी निमणे वेळार तरी एक नदर घालपाक हांव आनी हो म्हजो इश्ट आयला. मोगाळ भाव भयणीनो, शुभ वर्तमान हेच भाशेन परगट जाता. शुभ वर्तमान सदांच एकठांय हाडटा. जरी तो ती मोगाची खबर सांगता ती आपयता, एकठांय हाडटा. पयले वाचपान जेरेमियास प्रवाद्याक शुभ वर्तमान परगट जाता तेन्ना ताका आपोवण येता. जेरेमियास यो आनी वच परजे मुखार, तांकां मेळ आनी म्हजी खबर सांग म्हणजे म्हाका म्हजे लागीं एकवटाय. आनी तो म्हणटा भुरगो हांव कसो येतलो? तशें म्हण नाका, हांव आसा. तूं हूंय उलयतलो तेन्ना हांव उबो रावतलो. मोग सदांच एकवटायता. जंय शुभ वर्तमान आसा थंय मोग आसा. मोग आपयता, एकवटायता. आमच्या कुटुंबान जरी तर मोग आसा पूण एकवट ना जाल्यार तो मोग न्हू. आमी मोगान काजार जाल्यार मोगान रावता म्हण सगळ्याक सांगता पूण दीस रात केस्तांव करता तो मोग न्हू. जो दुस्पट करता तो मोग न्हू. जो कोण एकठांय हाडटा तो मोग. कितले पावटी आमी आमच्या गांवान कशे भाशेन दुस्पट काडटात ते बसून पळोवपाचें. कित्याक कोत्तात आमी एकठांय हाडपाक तेवूय बसून नियाळपाची गरज. ताका लागून आयचो जेरेमियास प्रवाद्याक धाडटा तेन्ना एकवट हाडूंक धाडटा. कितलीं जाण मोगी एकवटान येतात. मोगाची पदवी इतली. हांव एका काजराक गेल्लो आनी ती काजार जाली व्हंकल न्हवरी. आज सगळीं म्हणटात ताणी आनी कशे भाशेन काजार जाली ती, कशे भाशेन काजार जाली. हे आनी चेडूं कित्याक म्हण ताचे काजार जालें? कित्याक कोण एकलो म्हणपाक लागलो दीस इज अ ब्लॅक एंड व्हायट मुवी म्हणून. चेडो काळो आसलेलो, चेडूसा गोरें आसलेलें. म्हणगेर मनशाच्यान समजूंक जायना ही कशी भाशेन एकठांय जाली. पूण मोगाची पदवी ती जितले पावटी मनशाची जी समज पावना तितले पावटी मोग आपणाची पदवी दाखयता. शुभ वर्तमान आपणाची पदवी दाखयता. आनी ताका लागून हेब्राचें पुस्तक म्हणटा शुभ वर्तमान देवाचे उतर हे भाशेन एक पाजलेली तरसादी बोली. ते रमता तेन्ना इतलें रमता की मेघूक लेवू लागता ते भाशेन रमता. आत्म्याक लागता ते भाशेन. आनी ताकाच लागून सासे बास्त्यांक आपयलो.
ताका मोग मेळ्ळो आनी तो दुसऱ्यांक एकवट हाडपाक गेलो. शुभ वर्तमान सॅक्रिफायस करूंक शिकयता. दुसरें पुस्तक दुसरें वाचप तरी आमी आयकलें जाल्यार थंय आमकां पयलींची पेद्रूची भाशेन म्हणटा कोस्ट त्रास आसात आनी कोस्टाच्या वेळार तो कोस्ट सोसूंक कबूल जाव. एक एक फावटी नाका कशें दिसता पूण तो म्हणटा बऱ्या वस्तूक लागून कश्टवता तें बरें ताच्याकून वायट वस्तू कश्टवले परस. It is better to suffer for good things than to suffer for the bad things. जितले जितले फावटी आमकां सॅक्रिफिसाचे आपण येता तितले तितले फावटी आमी पयस कशी वेता. सॅक्रिफीस आयज काल कोणाक करूंक नाका. आमचो तर पसारो एक 5 मिनटाची चलपाचे वाटेर आसा जाल्यार आमची एक्टिवा स्टार्ट जाता आनी चलून वचपाचे सुवातेर मोटरसायकल घेवन वेता. संवसार बुलयता. जितले जितले फावटी आमकां सॅक्रिफीस करूंक लायता तेन्ना आमकां कम्फर्ट दाखयता. हांव ल्हान आसलो तेन्ना हांव म्हज्या शेपायच्या घरा वेतालो रावूंक. थंय आमी जमनीर शेंद्रीर न्हिदतालीं. आमचो शेपाय आमकां काणयो सांगतालो. आमच्या माशेन मामी सगळीं न्हिदतालीं. आनी काय बरें तें. आतां स्लीप वेल मॅट्रस नासतना न्हिदोंक जाता. आमचे कुडीक कम्फर्ट नाका. जमनीर आयज कोण न्हिदल्यार शेंद्री घालून आमची हाडां जमनीक लागतलीं आनी न्हिदोंक जावचें ना. मॅट्रस ना, न्हीद ना आनी संवसार हेच भाशेन सॅक्रिफीस पयस दवरता. तुका कम्फर्ट हाडून दिता. गरमी जाता एसी घाल आनी एसी जायते भासांची. हे भाशेन जितले फावटी आमचे सॅक्रिफिसाचे जिवीत आमी करूंक सोदता पावल मारूंक सोदता तितले फावटी संवसार कम्फर्ट हाडून दिता आनी हेका आमी भुलता. जितले फावटी शुभ वर्तमान जरी तर आमच्या जिवितान मागता तेन्ना सॅक्रिफीस मागता. कितली जाण आमची आदली आवय बापूय म्हजे शेपाय शेमाय आनी जायते जाण हांगा आसात. म्हजो जरी तर एकलो भुरगो सांगतालो आपणाचो बापूय मातशें पियेतालो म्हणून. पियेतालो आनी रातच्या वेळार होड्यान बी पडटालो. आवय आनी हो पूत तेन्ना 4th 5th आसतना ताका सोदूंक वेतालीं. सोदल्या उपरांत ताका घेवन येतालीं घरा रातच्या वेळार. ताचे कोणें तरी इश्टीन शेजान कोणें म्हणलें आगो बाय कितले म्हूण त्रास काडटाय तूं. ताचें उलोवप आयकप तो पियेता आनी कितें करता ताका सोड गो. ते बायलेन सांगलें हूंय म्हजो साक्रामेताचो घोव तो. म्हजो साक्रामेताचो घोव तो. म्हाका कितलेय सॅक्रिफीस करूंक पडो हांव सॅक्रिफीस करतलीं. म्हज्या सासणाच्या सासणाक कोरार आसा. आज असले कोरारान वेंग मारपाक सगळीं मुखार सोदतात पूण एक एक फावटी माय डिग्निटी आय एम ऑल्सो इंडिपेंडंट. म्हाका मान रेस्पेद आहा. सगळ्यांक मान रेस्पेद आहा दिवपाकूच जाय. सुखान तशें दुखान हो मान रेस्पेद मेळोकूच जाय. पूण केन्ना केन्ना ल्हानविकाय आसूंक जाय. सॅक्रिफिसाचें जिवीत आसूंक जाय. सासणाचो कोरार आमी जो केला ताका लागून कोणें तरी सॅक्रिफीस करूंक जाय. आनी आमचे क्रिस्ती कुटुंब आदले तेंपार तोगल्यात कित्याक थंय कोणें तरी सॅक्रिफीस केला. भूक करून आवय करता. सॅक्रिफीस आवय करता. हे सॅक्रिफीस ना जाल्यार कुटुंब रोखडो तुटता. कितले फावटी आमी एप्रिशिएट केला न्हू आमच्या एकामेकाच्या सॅक्रिफिसा पासत. आमचे घरकांनी सदांच बरी आमकां ब्रेकफास्ट तयार करून दवरतात. कितले फावटी आमी मामी घरकांनी थँक्यू म्हणलां. घरकार कितले फावटी वावर करतात कोणें आमी थँक्यू म्हणलां तांच्या सॅक्रिफिसा पासत. भुरगीं एक एक फावटी आपणाच्या आवय बापायच्या उतराक मान दिवन खरेंच शिंकतात आनी हेर वावर करतात. पूण एक फावटी आमचें सदांचें जालां. कितले फावटी आमी थँक्यू एप्रिशिएट केलां. ताका लागून शुभ वर्तमान जेन्ना सॅक्रिफिसाची खबर सांगता आनी आमी करता तेन्ना एक बरें उतर येवंक जाय. पूण हे शुभ वर्तमान जेन्ना सॅक्रिफिसाची खबर सांगता तेन्ना एक फावटी कोफूस जावंकूय घालता. जरी तर आमी
सुपर मार्केटीन गेली जाल्यार एक बिस्कीट घेवपाक कितल्योच बिस्कीट क्रिमीची बिस्कीट जाय जाल्यार कितल्योच क्रिमीचे बिस्कीट्यो ती घेवपाक आमकां इतले अब्दोर तरी लागता. बाजारान गेल्यार एक जीन्स पॅन्ट घेतलो एक ड्रेस घेतलो जाल्यार शूज घेतलो कितलो वेळ. द मोर द ऑप्शन्स मोर द कन्फ्युजन्स. आनी ताका लागून साक्रामेताचो गो हांव सॅक्रिफायस करतलो किंवा म्हजो एकलोच गो आनी म्हजी एकलीच गोरगान सदांच घाल. जितले फावटी हो मोग आनी शुभ वर्तमान ना जाता न्हू तेन्ना न्हू कोफुसांव येता आनी मागीर ऑप्शनां मेळटात. आनी कोण एक दादलो आनी कोण बायल अशें ऑप्शन कशें दिसता. आनी ताका लागून जो आमी शुभ वर्तमान म्हणटा तें थंय ऑप्शन येले की ना मागीर साक्रामेताचो गो साक्रामेताची म्हजी बायल सदांकाळ तोखतलो आमचो सॅक्रिफायस नाच जाता. मागीर कश्ट जाता ती आमची भुरगीं कित्याक कोण ना कोण वयर तांच्या तोंडार मारता आसतलो इस्कॉलान दुसरे कडेन. शुभ वर्तमान आमकां सॅक्रिफायस करूंक आपयता. ताका लागून आयचे दुसरें वाचप तेंच म्हणटा बरें ताका कश्टल्यार बरें बरें वस्तूंक ना म्हूण वायट वस्तूंक. आनी सॅक्रिफायसाचे बाबतींत हांव सांगूंक सोदतां एकलो तरणाटो आपणाचे पयलेच वत मारपाचो आसलेलो. ही वॉज सपोज टू वोट फॉर द फर्स्ट टायम आनी आपणाचें वत बिड्ड्यार जायना जावपाक ताणें जायती चवकशी केली. ही डीड लॉट ऑफ रिसर्च जायते जाणां कडेन विचारतालो. आनी एका दिसा 2 दीस इलेक्शनाक आसात म्हणल्यार घरांतलो 2 वरां संतोष रातचो नाच जालो. नाच जालो. कित्याक दिसता तुमकां? कित्याक? जितले ते कोस्ट काडटाली हो कोस्ट काडटालो ताका कळ्ळें आपणाच्या घरांत सारकें ना आनी हांव ज्या मनशाक बरेपणान वत मारपाचो आसलेलो म्हजी घरचींच दुसरे वाटेन. आनी त्या घरचीं थोडी जाण वचून पळयताली हो बाडो भुरगो एकल्याक मेळूंक सोदतालो तांच्या घरचीं दुसऱ्यांक. जायते फावटी आमच्या जिविताचे सॅक्रिफायस करपाक जाय म्हणगे पयशांक एक फावटी लब्धो नासतना खरें मनान वत घायल्यार काय बरें. नाजाल्यार सगळे सॅक्रिफायस आमच्या आतां भुरग्यांक काडूंक पडटा. काम मेळना जेवपाक खावपाक मेळना कितले त्रास हे आमी पळोवंक जाय. थोड्यो वस्तू आमच्या स्वार्था पासत न्हय दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत. आनी शेकी शुभ वर्तमान खुशालकाय दिता. पाप सायब फ्रांसीस एवेंजली गांवदेवन ह्या दाखल्यांत ही चिठींत अशें बरयता चर्च doesn't grow by proselytizing but by attraction. आमची फिरगोस आमची इगोर्ज मात नंबर वाडून वाडपाची ना. तुय रे कन्वर्ट जाव रे तुय रे कन्वर्ट जाव रे ना. तो म्हणटा बाय एट्रॅक्शन कितें तरी आसोंक जाय कितें तरी आसोंक जाय जी दुसरी लोक म्हणटली अरे हांव आमचीच म्हणटली ना कितें तरी मेळटा. वॉट इज दॅट एट्रॅक्शन? जॉय ऑफ द गॉस्पल. म्हज्या लागीं शुभ वर्तमान आसा ताका लागून हांव खुशाल आसा. आनी ज्या ज्या मनशाच्या जिवितांत शुभ वर्तमान आसा ती खरेंच खुशाल आसात. एक एक देवाचें उतर भियो म्हाका हीच उतरां कितले जाणांक म्हूण काळजाच्या मनाक शांती हाडूंक ना. तो म्हजो मोगाचो आपुरबायेचो पूत तुजेर म्हजें सदांच दादोसपण आसा. ही उतरां कितल्या जाणां मनशांक जितले फावटी सुसायड करूंक चिंतला तितले फावटी तांकां घडये ही उतरां मेळ्ळ्यात आनी तांणी जीव दिवपाचें सोडून दिला. आनी ताका लागून हें शुभ वर्तमान खुशालकायेची भोव गरज. ज्या घरान खुशालकाय ना थंय शुभ वर्तमानूय ना. आमची जायतीं भुरगीं एक एक फावटी आवय एक एक फावटी बापूय भुरगीं कॉलेजींत वेतात चिंती नाकात सदांच शिकपाक वेतात म्हूण.
केन्ना केन्ना आपणाचे फामील सोडून पयस रावपाक तेंच तांकां ऑप्शन. कित्याक घरांत आयले उपरांत खुशालकाय ना. सदांच बरे वयर सोकला, सदांच कोडू उलोवप, केन्ना बसून कशें आसा बाबा, कितें कोत्ता, म्हाजे 2-3 जोक केले, आसली गेम्स खेळ्ळी अशें कांयच ना. सदांच आपल्योच केन्न्यो, सदांच कंपॅरिझन. ताका लागून सदांच जेन्ना कामाक वेतात आनी इस्कोलाक वेतात चिंती नाका शिकोंकूच वेतात म्हूण फामिली कडच्यान पयस रावपाक वेतात. केन्ना केन्ना लेट येता चिंतनाका तेंची बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंडूच भोंवतात म्हणून, कित्याक घरांत येयल्यार बरे एके पाटी खुशालकाय मेळना. आनी ताका लागून शुभ वर्तमान ना म्हूण कळटा. ताका लागून कितले आमचे वाडे दुस्पट पडलेले आसात, आमचे कुटुंब दुस्पट पडलेलो आसा, आमचे ताका लागून फिरगोज दुस्पट आयिल्ली आसा. कित्याक आमच्या लागीं शुभ वर्तमान ना. आमच्या लागीं भाटां आसात, आमच्या लागीं पयशे आसात, बँक बॅलन्स आसा, खुशालकाय ना. कित्याक ते सगळे आसून आमकां शुभ वर्तमान ना. आनी आमचे सासू बसते पळय, शेकी ताणें आपणाच्या कुडीचो सॅक्रिफायस केलो मेलो तो. कित्याक तातूंत ताका खुशालकाय मेळ्ळली. देवा लागीं मागुया की जेजू आमकां हें शुभ वर्तमान जिवंक आदार कर. मोगाची मनशां कर जीं सगळ्यांक एकवटायतात. शुभ वर्तमानाची मनशां कर जे आमकां काळीज आमचे हुस्कायतले सॅक्रिफायस करपाक. शुभ वर्तमानाची मनशां कर जे आमचो मोग मैपास लोकांक आमच्या खुशालकाये वरवीं दाखोवंक येतलो. आनी हे भाशेन आमचो कुटुंब, दोन कुटुंबाची वांगडी, आमच्या वाड्याची सगळीं वांगडी, आमची फिरगोज हूंय हूंय भोंवता तेन्ना आमची खुशालकाय पळयतले. आनी तेन्ना जे पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, कोण तरी विचारतलो वॉट इज अ रिजन फॉर युअर जॉय, आनी तेन्ना आमी म्हणटली शुभ वर्तमान माय जीजस. आनी तेन्ना तांकां कळटलें क्रिस्तांव धर्म हाका लागून भोव गरजेचो. आनी कोण तर आमकां मेळटा सदांच काळे तोंड, कोण येवपाक सोदतलो. सगळ्याच्या जिवितांत कोस त्रास आसात, तुवें कश्टांत आसा आनी यो यो म्हणटा जाल्यार कोण येतलो. दुसरी आमकां येवन जाप करतली आपणाचे कोश्ट आनीक वाडोवंक कोण न्हू. कोण तरी सोदतले न्हू काळजाच्या मनाच्या ओत्र्याक सांगून आपणाक शांती केन्ना मेळटली काय म्हणून. आरपुराची फिरगोज, इनागुरीची फिरगोज, खुशालकायची फिरगोज, शुभ वर्तमानची फिरगोज जावन सासबस्त्याच्या मोजतीन मागुया. आनी आमचो बाबार तुचारुया म्हणून सत मानता देवा, स्वर्गोदवेदार देवा, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या पुत्रपुत्रांच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं सांगलो आनी कार्मेलीतांनी जल्मलो, पंच पिलाता काळांत कोस सुसले, ताका पुरसार जुळलो, तेन्ना ताका निकिलो, तो मेळ्ळ्यामध्ये तांलो, तिसरे सळमीन जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, स्वर पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला, ते तांची बळींची मुसबी करून खातलो, सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांत सैकता, पातकाचे वाचणे, कुडीचे जेवण, सासणाचे जिवीत. आमेन. ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आमच्या देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराचे मुन्यारी तांणी देवाचें उतर खोलायेन शिकूंक, त्याच देवाच्या उतरांतल्यान जेजूक अणभवूंक आनी परजेक तेंच देवाचें उतर मोगान शिकूंक बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी जेजूच्या उल्याक कान दिवन परजेच्या सेवेक आयते आसून तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड बापा लागीं मागुया.
आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमकां दितोली आनी क्रिस्माच्या संस्कारा वरवीं देवान थीर केलोली शुभ वर्तमान परगटपाची आमची जबाबदारी पालोवंक ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं आमकां गोठाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान आमी सगल्यांनी शुभ वर्तमान मानून घेवन आनी शुभ वर्तमान शिकयता ती एकूच मोगाची आज्ञा घेवंक आमचेर एकल्याचेर शुभम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. आयची परब बरे तरेन जावं पिंटो फामील आनी आमी सगल्या विरोधकारांनी सौभागिलीपणान तयारी केल्या तर आमी सदांच एकवटान देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक पिंटोच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी साबार देण्यांनी भरूंक सांत सभेच्या मोजतीन बापा लागीं मागुया. मोगाळा बापा काही मागणी तुझ्या पांयां सरशी दवरल्यान ती मानून घेवंक मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. उंडो आनी सोरो. पवित्र आत्मो हो सादो उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलतलो आनी आमकां उत्मीक खाण दितलो. जेजूचे मास आनी रगत आमी फाळो तो पोरी शेवूंक आमची असोकताय आमचे कोश्ट आनी बापा कडल्यान अनुभवलोले बरेपण मिसळून दिवंक हो उंडो सोरो पवित्र जावन भेटोवया. उबी रावया. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे बलिदान आपल्या मनाक आनी
आमच्या आनी आखे कुडीत सोबीच्या देवाक सुवेस करून मानून घेऊ. भोव दयाळ बापा, ह्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जसो सासेबास्त्यान तुजो भक्त रोगोत बारो पर्यंत बाबार्थान तीर रावलो, तशें आमकांय बाबार्थान तीर कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आयकाता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळ्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत सेबास्त्यान तुजे रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत बारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पळोवन तुका बोवाय दिवच्या कामकातून गोट करताय आनी अशें तांचे असोगतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णेन पर जोडायताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बाबा, कोरस्तन पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पाची. तेच पोरीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचे भक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. भावार्थाचो गोठ परगोटुया.
जेजूच्या मरणाच्यान पुनून जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कोर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. अंकवार मरे देवाची माई संगती चपोती भाग्योन सुसे भाग्योन धोरनुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान भाग्योन जेवास भाग्योन सबस्त्यांव आनी हेरूय भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखान तांकां वांटोदी तांचे संगदा तुजी मोहिमा गव्वून आमकां फावो कर. तेच क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें शिकयला सगळ्या मिंदीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक दुश्मना तशें आमची बातां भोगोस आनी आमकां आतांनी पडोवंक नाका स्वर्गस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वचनत रेखता. तर आमकां तुज्या उदारका कुतीन सोरपाक आनी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जर जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक हांसत्या तोंडान आमी शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. Oh
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी तुमच्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रितीच्या बापा आमच्या चोचोक स्वयंबाच्या सस्यपास्ते आमच्या पावान कश्टान दोगडामध्ये दाखयलें तीरपण पळयोवन आमी अजाप जाल्या. हें तुजेंच देण हें म्हूण ओळखून ताच्या उगडासाक दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका भेटयलां. तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी घोटाय मेळ्ळ्यात. हे घोटायन आमच्याय कश्टां मदें आमच्या भावा बरी ती रावून सासणाचें इनाम आमी भोगूंक पावूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. स्वर्गेस्पर तुमचे सोबे आसूं. स्वर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा.
Bagion San Sebastião, amce pasota vinotico. Sole speranța de la Bagion San Sebastian, tuझे रोग साक्षण पे दोरी नसताना लोभात बोलबोतू चाललो आणि गवदावणी सापडलेल्या आपल्या भावाबहिणीची भावातांती रांगी दिलो ही बोलजोडी देख आमच्या डोळ्या मुखात दौडलो ताशी पोराबाने समोरून काम कोऱ्या भावातांती रांगण मनुष्याच्या आज्ञा बोलस तुझी आज्ञा पाळून तुझी बोलादी कुलपणम कांदी तुझं चियता निरासपोट चलताय सासनाच्या सासना देवाचा दारासून सगळं आमचे काय सोर पवित्र देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा सासबस्ताशी मजोतीन तुमचे आशीर्वाद करो. आमेन. Jesus.